हांव सांगता हे जावचें ना। 10 वर्सां आयकताय तो आनी 10 वर्सां कळली मरे। 2000 म्हयन्याक वखदांक जाय, 1200 रुपया टँकराक जाय, 3 टँकर लागता म्हयन्याक। खंयचे घालतले आमी, खंयचे हाडटले? म्हारगाय खंय पावल्या? खंयचे हाडटले एकटो जोडकार? शापोरा जोरवाड्यार कितलेशेच दीस जाले उदक ना, लोकांक पैसे मोडून टँकर मागोवचो पडटा। संबंधित खात्याची कांयच नदर नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी उदकाच्या उणावाक लागून म्हापसा PWD कार्यालयान निदर्शनां केली। PWDचो वॉटर टँकर येता, हांगा लोकांक 5577 म्हणून नंबराचो टँकर येता, लोकांक पैसे दिवन विकते घेवचे पडटा। PWDचे उदक ही हाल जाल्ली आसा। लॉ एंड गव्हर्नन्स म्हणटा पळय तो कांयच सध्या वामन बाणावलेकरान रात्री सुद्धा टँकर हाडला उदकाचो, डेली हाडटा, आमी हाडटा उदक। ते उदक पिवपाक तरी हांव म्हाजे मेवणे कडसून उदक हाडटा, म्हाजो भाव हांगरसून हाडटा, खंय निल्लीसून हाडटा, निल्लीसून बाटल्यो भरून हाडटा। तर उदक हांव पिवपाक तांदूळ ना जाल्यार कोणा कडेन मागूंक वचना, पैसे ना जाल्यार कोणा कडेन वचना आमी, फक्त उदकाक लागून भीक मागची पडटा। उदक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आमकां, उदक ना जाल्यार कांय संवसार ना। हो साहेबान कितें सांगले सगळ्यांचे आपण सॉल्व केले म्हणून सांगता, जोर वाडत उरला म्हणून सांगता, म्हणजे आमचे कितें तरी MLA फाटी उरला, आमच्या घरान MLA फाटी उरला आमचो आणि पंचूय आमचो फाटी उरला। कित्याक ना जाल्यार आमीच फाटी उरचे नासले न्हू, जोर वाडत कसो उरता म्हणून उदकाचे जाले। वर लायटीचे अंडरग्राउंड सगळ्या वाडांक पावले पण आमच्या वाडाक पावूंक ना, रस्त्याक होणे पडल्या। I used to get the reading was 3142 it is for the past November 2024 till date it is same, the reading is same, but of late from the past 3 months he's telling me meter is not working, but I have changed my meter just 3 months ago. Prashant has changed the meter, still the reading is the same. If there is no water the reading is same. Now he's saying the government has removed the slab of 16 units, but I'm getting 200-300 rupees. What, the reading is the same? Why should I be suffering to pay this 300-400 every month for what? With the reading for just to, because I have your meter and he says it's not working. He doesn't know. I know my meter is 3 months old. पळोवया ते 10 हे जातले खंय तेचे स्टेप्स आहा ते 10 भुरगे जावपाक सुद्दां 9 म्हयने लागता। मागीर ते हे 10 स्टेप्स म्हणजे 10 वर्सां गेली ना, तो अर्दो लोक वयतलो अर्धे आयुष्य गेले न्हू। आमी सांगला टँकर बंद कर, टिश्यू पेपर धाड म्हणून। टँकर बंद कर, टिश्यू पेपर आमकां वचोंक जाय, 2 नंबराक वचोंक जाय, हात धुवंक जाय, जेयल्यार हात धुवंक नाका उदक। टिश्यू पेपर म्हटलें की पैसे घेता टँकराक म्हणून, ते कितें पैसे घेता ते विकते घेता, आमी ते घेयना। We don't give, but the person who is coming, if you don't tell him to come, he will not come. So to please the person you have to put money to somebody's hand. So we have to give money. We are forced to give money. अरे बाबा हे उदकाचे त्रास म्हणून आमी हे पावडे चडटा। पयलीं 3 फाटी जेन्ना सांगलें चला तुमकां टँकर धाडटा, एकूच फाट टँकर धाडलो आमकां, दुसरे फाट आमकां उदीक ना, मदींच कोणाक दिलें सांग। आनी हांगासून सांगलें पाय करून येतले, कितें करून येतले म्हणून, तेंय कोण ना। आतां येयले आमी, उदक ना जाल्यार कशें जातलें बाबा? 2000 म्हयन्याक वखदांक जाय, 1200 रुपया टँकराक जाय, 3 टँकर लागता म्हयन्याक। खंयचे घालतले आमी, खंयचे हाडटले? म्हारगाय खंय पावल्या? खंयचे हाडटले एकटो जोडकार? I have told our engineer will inspect, we'll find out if someone is using it for commercial thing, we'll change the category to commercial, and if anyone is using for illegally, we'll disconnect and strict action will be taken. उदक त्यांच्या घरान पावपा खातीर कितें एश्योरन्स दिलो? सो उदीक येवपाक लायन घातल्या उपरांत परमनंटली सॉल्व जातले त्यांचे। ओके, सो टेम्पररी आता कोणाचे दुसरे सायडीन कंट्रोल करून दिवंक मेळटा जाल्यार वील टेक अ कॉल। तशें कितें आता कंट्रोल करून दिल्या जाल्यार दुसऱ्याचे कमी जाता। फाल्यां म्हणटले एकूच दीस कशे घेयले, अंडरस्टूड नो, देर इज आता हांव तशें केलें, आयजूच कशें, आयज आमी मोर्चा घेवन येयले म्हणून आयजूच येयले, तशें जावंक जाय। परमनंट सोल्युशन जाय, परमनंट सोल्युशन इज दीस पायपलायन। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।